बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर म्हज्या मनांत वर्थ येवजणे आसात म्हणटा सर्वेस्पर देव. एरेमिया प्रवादीच्या बुकांत 20 आनी 9 वस्वरांत 11व्या वळीर. Jeremiah chapter 29 verse 11. I have golden plans for your welfare. तर मगाच्या न्हू समया जेजूक ह्या भोवपळी सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. ताचें आराधन कर, ताच्यो येवजण्यो आमकां उगडापे कर म्हण आमी मागया. मातनी आमच्या जिवितांत भरवशान भरलेलो फुडार देव दिता आसतना तो आमी स्विकार करया. तर दिमयेर पडोन भोवपळी सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया. गवयान तें गीत आराधने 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 येसुवे आराधने. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ ಭೂಲೋಕ ರಾಜರೇ ಆರಾಧನೆ ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆಯು ನಿಮಗೆ ಸದಾ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Praise the Lord. Hallelujah. भोव मोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक हांव विशेश कृपेचो आशिर्वादाचो आनी बेसांवाचो दीस हांव मागतां. आज सांत ब्लेसाची परब जावन आसा. सेंट ब्लेज आमी म्हणटा. हो ताळ्याचो भाग्यवंत सांत म्हणून नांवाडला. ही इज अ ग्रेट सेंट ऑफ थ्रोट
म्हळ्यार तुमकां जर तर ताळ्याची कसलीय दूख आसा, ताळ्याचे कसलीय समस्या आसा, थायरॉयडाची ह्या विशयी ह्या ताळ्यांत आवाज येना जावचे आनी तुमच्या ताळ्याचे ते सावंड बॉक्स आसा ताचे समस्ये आनी खंयचेय घुमटेचे समस्या आसल्यार वय ताच्या विनवणेंत गूण जाता म्हणून पत्येणी आसा. हो 316व्या इस्वेंत तो मार्तीर मेल्लो जावन आसा. वय तो एक मार्तीर मेल्लो रक्त साक्षी जावन आपलो जीव दिल्लो जावन आसा. ताच्या विनवणेंत ती तुमच्या जिवितांत जायती अजापा मिजमितां जावं दी. ह्या दिसांनी मोगाचें न्हू आमचे भुरगीं परिक्षेक शिकतात तर तुमच्या भुरग्यांक ह्या भोवपयत्र आराधना खातीर भोवपय सक्रामेंताच्या भोंवतणी हाडा. तुमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्यांक की भोवपय सक्रामेंताच्या लागसार तुमी हाडा. कित्याक आज सर्वेस्पर देव तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर, तुमच्या आवय बापायचेर, तुमच्या मोगाच्या समेस्तांचेर मोगाचें न्हू आशिर्वाद घालूंक आशेता. कित्याक सर्वेस्पर देव म्हणटा तुमच्या विशांत भांगाराच्यो येवजण्यो ताच्या काळजांत आसात. आज तो म्हाका आनी तुका हे स्पश्ट करता. जेरमाया प्रवाच्या बुकांत 20 आनी 9 वस्त्रांत 11व्या बळीर जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 11. तुमच्या लागीं पळयत पुस्तक आसल्यार उक्त करा. थंयसर सर्वेस्पर देव कितें म्हणटा, होय तुमच्या पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हण हांव बरें खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत केल्ल्यो त्यो येवजण्यो, भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर हांवें केल्ल्यो त्यो येवजण्यो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, होय तुमच्या पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या ख्यास्ते पासत केल्ल्यो त्यो येवजण्यो, भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो त्यो येवजण्यो. होय सम्या जेजू म्हज्या विशांत वर्त्यो येवजण्यो तुज्या मनांत आसात, तुज्या काळजांत आसात, तुज्या लागीं ते आसात. वय सम्या जेजू म्हज्या जिवितांत तुवें केल्ले येवजण्यो म्हज्या हिता पासत, म्हज्या उदरगते पासत भरवशान भरलेलो फुडार म्हाका दिवच्या खातीर, सस्नीक जिवीत म्हाका दिवच्या खातीर, म्हज्या जिवितांत जैत दिवच्या पासत, म्हज्या जिवितांत यशस्वी दिवच्या पासत, म्हज्या परिक्षेनी हांवें बरे अंक काडन, हांवें टॉपर जावच्या खातीर, हांवें डिस्टिंक्शन घेवच्या खातीर, आनीकी चड बरें काम चडच्या खातीर, आनीकी म्हज्या बिझनेसांत अभिवृद्धी जोडच्या खातीर, चड आनी चड मुनाफो जोडच्या खातीर, म्हज्या जिवितांत हांवें नावार्थीक जावच्या खातीर, महिमेवंत जावच्या खातीर सम्या जेजू तुजे येवजणे हांवें स्विकार करूंक, तुजे येवजणे हांवें स्विकार करूंक. म्हज्या जिवितांत कश्ट काडन, मिनातेन, शिस्तेन हांवें जियोंक, बरेंकन शिकोवंक, परिक्षेनी बरेंकन बरोवंक, म्हजी देणी उर्जीत करूंक, म्हजी तालंतां उर्जीत करूंक, आनी म्हज्या जिवितांत बरें काम करूंक, बरो वावर करूंक, बरें एम्प्लॉयमेंट करूंक, बरें बिझनेस हांवें करूंक, म्हज्या जिवितांत समर्पीत थरान म्हज्या आपोवणें हांवें जियोंक, बरो रिलिजियस जावंक, बरें काजरी जिवीत जियोंक, विस्वासी रावोंक, म्हजे कायदे हांवें पाळूंक, म्हजी जबाबदारी हांवें वयसूंक, म्हज्या भुरग्यांक हांवें एक देख जावंक, म्हज्या आवय बापायक हांवें खालते जावंक, म्हज्या उतर प्रायेर कुरपेन हांवें ग्रेस जावंक, मागण्यांत म्हजो वेळ करसूंक, तुजेर पातयोंक, म्हाका तुजी कृपा दी. तुमकां कसल्या संगतीनी मोगाच्यान कृपा जाय त्या सम्या लागीं मागा. ह्या वेळार आमी गायतले हांव तें गीत, सम्या म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला, सम्याचो आसरो सोदा, आनी तुमकां जें कितें जाय तें मागा. बापूय सकनांतलो जेजू खंडीत जावन तुमकां दितलो. तुमच्या कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर E47 पेज नंबर 135, पेज नंबर 135, हिम नंबर E47 47. सोम्या मुझा तुका हांव तानेला, सोम्या मुझा तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला,
आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला कोणा लागी सौम्या वसो आमी तुझे लागी आसात पुत्र जिविताची कोणा लागी सौम्या वसो आमी तुझे लागी आसात पुत्र जिविताची तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावो म्हाका फावो कर तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावो म्हाका फावो कर सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला मोगाच्या न्हू सौम्याचो आसरो सोदून आयिल्लो कोणूच निराश जायना जो कोण सौम्या लागीं मागता ताका खंडीत जावन मेळटा देखून सौम्याचेर पात्येन विश्वासान आमी मागया मोगाच्या थंयसर इसाया प्रवाच्या बुकांत 20 आनी 8 वसरांत 20 आनी 9 वळीर आमी अशें वाचता आयजाया चॅप्टर 28 वर्स 29 दळबारांचो सर्वेस्पर सक्कट संगती दैवीक जाणवायेन येवजण करता तो अद्भुत आनी जाणतेकायेंत वर्तो हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा दळबारांचो सर्वेस्पर सक्कट संगती दैवीक जाणवायेन येवजण करता तो अद्भुत आनी जाणवायेंत भोव वर्तो वय सौम्या जेजू सक्कट संगती तुज्या जाणवायेन तूं येवजण करताय म्हज्या जिवितांत जे कितें घडोवन आसा तें सगळें तुवें येवजण घाल्याय म्हज्या बऱ्या पासत म्हज्या हिता पासत म्हज्या उदरगते खातीर म्हज्या बऱ्या फुडारा खातीर आनी सर्गार वर्ते इनाम तुवें दिवच्या खातीर वय सौम्या तुज्यो येवजण्यो अद्भुत जावन आसात जाणवायेन भरलेले जावन आसात हांव ते स्वीकार करता अर्गां तुका जेजू होगळां तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया होसान्ना हालेलुया भोव मोगाच्या न्हू तुमच्या पैकी 16 जाणां भुरगीं सयत ह्या आराधनांत आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतात दैवी कोलोरेत्री मंदिरांत हांगासर आराधना जातना भुरग्यां खातीर विशेश तरान आमी मागता भुरगीं ह्या दिसांनी परिक्षेक बरी तयारी करतात थोड्या भुरग्यांक फेब्रुवारींतच एग्जाम आसा फायनल एग्जाम थोड्यांक मार्चांत आनी थोड्यांक एप्रिलांत आनी थोड्यांक ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन करतल्यांक मेयांत जुनांत जुलय पर्यंत थोड्यांक सगळें वर्सूच एग्जाम आसतात मोगाचें न्हू एग्जाम बरोवंक बरें लागता की तुमकां एग्जामा तयारी करूंक बरी लागता की मोगाचें न्हू ल्हान आसतना म्हाका तरी बरें लागनातलें हांव एग्जामा खातीर म्हण विशेश तरान शिकोवंक शिकनातलो देवा करगा म्हाका बरें मार्क्स मेळटले डिस्टिंक्शन येतलो थोडे फावटी क्लासीन टॉपर जालां कॉलेजीन ते टॉपर जालां पूण तरी मोगाचें न्हू शिकचें म्हळ्यार भोव कश्टांचें हांव थोडे फावटी देवाक तशें राबतालो देवा ये एग्जाम्स कित्याक हांव त्या इस्काला शिराबतालो ते युनिवर्सिटीक शिराबतालो कोणी व्हडले राजकीय फुडारी मेल्यार म्हाका बारीक खुशी हां बरें जालें कोणे म्हणी महाराज कित्याक आमकां रजा मेळटा इस्काला वचचें म्हणना शिकाचें म्हणना एग्जाम फाटी पडल्यार आनी संतोश एग्जाम फाटी पडोवन दी कित्याक ती एग्जाम कित्याक राती निदान आसतना शिकासी सकाळीं बेगीन उठाचें येवंक आतां उठोवंक जायना कित्याक उठा जाय एग्जाम म्हणटा आसतना हां टीव्ही पळोवंक जायना मोबायलाचेर रावूंक जायना खंय भोवंक जायना खंय गमातां मारूंक जायना सैऱ्यांगेर वचूंक जायना कोणाचें काजार आसल्यार कार्यां आसल्यार फेस्तां आसल्यार वचोंक जायना शिकच्या भुरग्यांक घरांत सण वेतात ह्या आवय बापूय सयत तांची सांगता पासून शिकतात आनी त्या वेळार तांकां बरें लागना म्हाकाय बरें लागना मोगाचें न्हू पूण उपरांत हांव जाणा जालो देवान म्हाका हें सत उगड आपे गेलें एग्जाम्स मोगाचें न्हू आमच्या बऱ्या खातीर परिक्षा बरयल्यार मात्र आमी उत्तीर्ण जाता परिक्षा बरोवच्या खातीर बरें कर शिकता आसतना आमची मत उच वाडटा आमच्या मतींत जायती गिन्यान येता
Lots of knowledge comes into our mind. Lots of information comes into our mind. Lots of science, lots of mathematics, lots of biology, lots of chemistry, lots of physics, lots of knowledge about the history. आमच्या चरित्र विषयान जायती जाणू आहे आमच्या भाषे विषयान. इंग्लिश, हिंदी, कन्नडा या मराठी या खंयची भास तूं शिकताय त्या विशयान गुण आयेचें बरें ग्रामर तुका समजता आनी तुवें उलोवचें कितलें अप्रुबायेचें जाता. जाणटी काय असो तूं जाताय, जाणवाय असो यू विल बिकम ए पर्सन ऑफ विजडम. वय बरो फुडार दिवच्या खातीर होय सोम्यान म्हाका कृपा दिली. बरें शिकलो, हांव बऱ्या फुडाराक पावलो. तुमच्या जिवितांत बरें शिक्षा जाल्यार बऱ्या फुडाराक पावतात. 10व्यांत बरें मार्क्स काडून टॉपर जावन डिस्टिंक्शन काडून तुमी पास जातात जाल्यार पियुशींत आनीक बरें शिकोवंक जाता. आनी पियुशींत बरें मार्क्स काडल्यार बऱ्यांतलें बरें उंच शिकप जावं करो सायन्स, इंजिनियरींग या CA, चार्टर्ड अकावंटंट या लॉयर या दाक्तेर या स्पेस सायंटिस्ट बऱ्यांतलें बरें शिकोवंक जाता. ताच्या उपरांत पोस्ट ग्रॅज्युएशन शिकोवंक जाता. बरो फुडार आसा करूंक साध्य जाता. वय तुज्या जिवितांत देवाक आसच्यो त्यो येवजण्यो व्हरतो तुवें जायचें म्हणून. देखून कठीण मेहनत काण परिश्रम करून तुवें शिकायचें. तुजी देणी ताल्यांत तुवें उर्जीत करीचे. तुजें बिझनस बऱ्या तरान करीचे. कामाच्या जाग्यार इन द फॅक्टरी ऑर इन द ऑफीस बरें करून वावर करीचे. या तुज्या काजारी जिवीत बरें करून जियेचें. हांवें एक म्हणजे ह्या जागे जिवीत बरें करून जियेचें. वय तुजो बेस जावं पुरो तूं विधव या विदूर या प्राय जावन येता तुवें बरें करून शिस्तेन तुजें जिवीत वायटांतावन पयस रावचें. हर एका डिस्ट्रॅक्शनांतावन खोट्या सवयांतावन देंवसरांतावन पयस रावचें. तर सोमयातावन म्हाका न्हू आमी चड आनी चड कृपा जावन घेवया आनी सोमया लागीं आमी मागया. तूंच सोमया म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताच्या वाटेन म्हाका चलोवचो. तूं सोमया म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोन व्हरचो. तूं म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेर म्हाका चलोन व्हरचो. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपे जियेव म्हाका फावो कर. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला. आसरो सोदन तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदन तुजो आयला. आसरो सोदन तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदन तुजो आयला. कीर्तन मोगाच्यान 140 दुसरी वळ म्हणटा. साम 140:2. आपल्या काळजांत वायट करूंक येवजितात, दिसान दीस झुजां चाळयतात. आपल्या काळजांत वायट करूंक चिंतात ती निरंतरी ताच्या काळजांत झुजां चाळयतात. मोगाचें न्हू आमी बरें जावंक चिंता. परीक्षेंत बरें मार्क्स काडचे, डिस्टिंक्शन येयचे. आय शूड बी अ टॉपर, आय शूड बी स्कोर डिस्टिंक्शन, आय शूड बी द बेस्ट इन द कॉलेज ऑर द युनिवर्सिटी, इन द स्टेट ऑर इन द होल कंट्री, आनी आय मस्ट डू द बेस्ट इन माय लायफ. आमकां अशें बघता आसतना मोगाचें न्हू जायते अडकळे आमच्या जिवितांत येतात. कित्याक जायते दुस्मान आमकां आसतात. दाविदा विशान देवाक वर्ते येवजणे आसले. ताणें इस्रायलाचो राय जायचे, भांगाराचे राजवट कित्यान चलयचे. हिज किंगडम मस्ट हॅव अ गोल्डन इरा वेन डेविड बिकम्स द किंग. पूण मोगाचें न्हू थंयसर ताका जायते अडकळे आसले. ताका 16 वर्सांचे प्रायरस देवान ताका राय म्हण मागलो तरी ताणें 14 वर्सां राखाचें पडलें. आनी 14 वर्सां राखो एक कारण जावन आसा. त्या काळाचो साऊल राय दाविदाचेर मोसरान जळटलो. दाविदाक लगाड काडूंक सयत प्रयत्न केले, ताका सगला घालूंक ताणें प्रयत्न केले. मात न्ही दाविदाचो स्पूत आनी उपरांत अबसलोम दाविदाच्या विरोध जालो. जायते जाण दाविदाचे इश्टच अबसलोमा सांगता मेळ्ळे. दाविदाकच लगाड काडूंक तांणी पळयलें. पूण मोगाचें न्हू दावीद देवा थंय तीर रावलो. मोगाचें न्हू आमी शिकतना या बरो व्यापार विभाग करतना बरें कुटुंबा जिवीत जियेत आसतना आमचें निश्कळपण सांबाळूंक आनी पवित्रपण, भगवंतपण, भक्तीपण सांबाळूंक प्रयत्न करतना
हरी एक तरेचे अडकळ येतले मात न्ही देंवसार सैतान सयत आमकां नाडटलो. हेच्या वांजेलांत आमी वाचतले हांव एकल्याक देंवसार सैतान संपूर्ण तरान ताच्या मोठी भितर वशीकरण सयत करता. होय असल्या वायटाच्या संगतीचेर आमी जैत वरी जाय. वायट संवयो आमकां येतात आमच्या जिवितांत. नाका जाल्ले संवयो मोबायलाचेर नाका जाल्लें पळोवचें आनी लेका ते व्हिडिओ रिल्स पळोवन आमचें ध्यान डिस्ट्रॅक्शन करूंक पळयतात. आमची इश्टागात थोडेपटी वायटाक वनपा वयता. होय थंयसर एकली भयण रोडोन आसा. होय तिच्या जिवितांत वायट इश्टागात तिका नासाच्या वाट्यान व्हरून आसा. होय आजच सोम्याक उलो मार, सोमी तुका कुरपा दिता, सोमी तुका कुरपा दिता. होय दानियेलाच्या बुकांत शाद्राक मेशक अबेदनेगोक नेबुकदनेझार आनी जायते तांचे दुस्मान तांकां उज्याच्या आगटान घालून हय जळोवंक पळयतात. पूण सोमियाक ताणें उलो मारलो देखून सोमी तांच्या सांगात आसलो. उजो तांकां कांय करूं शकलो ना. त्या दानियेलाक सिंहाच्या दोनीन घालून सिंहांनी ताका ग्रासूंच्या बरी पळयलें ताच्या दुस्मानांनी. पूण दानियल देवाक उलो मारता, दिमयेर पडोवन सर पडोवन देवा लागीं मागणें करता. देखून सिंहाच्या दोलींत सिंह सयत कांय वायट करूंक शकनात. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, हांवें तुवें मागणें करची गरज आसा. जुसच्या भावांनी हय ताच्या मोसरान ताच्या आंग वस्तर कांतक विणगो करून पोट्ट पांयत घालो थंय मरो न्ही म्हणून. जाल्यार उपरांत मिद्यानाच्या वर्तकां एकलो जाल्यार देवान ताका राखलो आनी सांबाळलो. पोतिफराच्या बायलेन ताका अन्याय करून जैलान घाल कश्ट पळयलें. पूण देव ताच्या सांगात आसलो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, जेजू तुमच्या सांगात आसल्यार तो तुमकां यशस्वी करता. देखून जेजूक म्हणा, तुज्या हातांत धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हज्या जिणये वाटेर. E66 पेज नंबर 146, पेज नंबर 146, E60 आनी 66. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सरय म्हजी जिणये वाट. चलता चलता तुजो जातलो जिवितांतली शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सरय म्हजी जिणये वाट. चलता चलता तुजो जातलो जिवितांतली शाबीत पावतलो. तुझ्या हातांत धरून म्हजो हात. मोगाच्यान तुमचे दोनी हात वयर करा. मोगाच्या भुरग्यान दोनी हात तुमचे वयर करा. तुमच्या खातीर आमी मागता आनी तुमी तुमचे दोनी हात वयर करून दोळे धांपून सोमी हांव म्हजो हात धर, सोमी हांव म्हजो हात धर, सोमी हांव तुजो हात धरता. तुजो हात धर हांव परिक्षा बरयता. तुजो हात धर म्हजी परिक्षा बरयता. तुजो हात धर म्हजो वेपार वयवाट करता. तुजो हात धर म्हजो वावर म्हजें एम्प्लॉयमेंट म्हजो जॉब हांव करता. तुजो हात धर हांव इंटरव्यूक येता. तुजो हात धर हांव परगांव येता. तुजो हात धर म्हज्या जिवितांत हर एक निर्धार घेता. तुजो हात धर म्हज्यो येवजण्यो बंदा पळयता. सोमी हांव म्हजो हात धर. म्हजे बेळे हांव करता. म्हजे कुटुंबा जिवितां हांव जियेता. म्हजी रिलिजियस पेस हांव जियेता. सोम्याक तुमी सांगा, सोमी हांव म्हजो हात धर. पळय सोमी हांव म्हजो हात धर. तुज्या हाताक धरून म्हजो हात. तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गूण जाल्या. तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गूण जाल्या. तुझ्या हातान सोम्या पुरड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या. तुझ्या हातान सोम्या लोकां भुगतां भयल्या. त्या हातांनी आराम धर म्हाका. त्या हातांनी आराम धर म्हाका. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी जिणये वाट. चलता चलता तुजो जातलो जिवितांतली शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. सोम्याचो हात धरून तूं चलता आसतना तुज्या जिवितांत वरती अजापां, वरती विजमितां, वरती अद्भुतां जातलीं. आमी आज संतोष पावता जो कोण जन्म दिवसाचेरसून आसात तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. हांव तुमच्या त्या सांग खातीर आमी मागता. 57th बर्थडे रोनाल्ड डायस.
तशेंच जन्मदिवसाच्या दिसा जॉयल मेनेजस, जोहान विजय ब्रॅक्स, जेसिंता रोड्रिगस. 75th बर्थडे सिसिलिया क्रास्टा, शर्मिळा सिक्वेरा, सीमा कॉर्नेलियो USA, एल्विशा शालोमा डिसोजा सुरतकल. 75th बर्थडे सिसिलिया क्रास्टा, एल्विशा शालोमा डिसोजा, सीमा कॉर्नेलियो USA. तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता. तशेंच काजरसो वार्षिक दिवसाचेर शितात तांच्या सांगाताय आमी संतोष पावता. ब्रायन आनी शारल पेरेरा 5th वेडिंग एनिवर्सरी USA. सेबॅस्टियन P फेर्नांडीस आनी फिलोमिना फेर्नांडीस तांच्या बऱ्या भलायके खातीर मागया. तांचे 6th वेडिंग एनिवर्सरी, 6th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ रोहन आनी डॅफनी तांच्याय तुमच्याय त्या सांग खातीर आमी मागता. देव तुमचेर भरपूर आशिर्वादां घालून दी. दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या आराधनाद्वारे, मिसाच्या बलिदानाद्वारे, तशेंच हांगासर विनवणी केल्ल्याद्वारे जायतीं बरेपण आशिर्वादां बेसांवां अनुभव केल्लीं. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांच्या सांगाता आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. डेनिस मतायस आनी कुटुंब शिरवां, वेरोनिका बार्बोसा आनी कुटुंब कालातूर, रोमन लोबो बांदूर, वॉल्टर पिंटो, लेरिशा पिंटो कुलशेखर, जेनिशा डिसोजा, जोविटा डिसोजा कुलशेखर, शांती गामा आनी कुटुंब, शार्लिन गामा शंकरपुरा, बेनेडिक्टा फेर्नांडीस बेंजना पदाऊ, हेलेन सिक्वेरा केळमेट, सीमा कॉर्नेलियो USA, रिचर्ड लोबो कुवेट, स्टीवन आनी ग्रेसी डिसिल्वा कार्कळा, सोनी आनी सॅन्सिया डिसिल्वा कार्कळा, एल्विशा शालोमा डिसोजा सुरतकल, लोना आळवा पांगळा, रेश्मा रायन आनी कुटुंब मुतरांगडी. दोनी आमी हात वयर करून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया आनी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग खातीर मागया आनी मागोंक आमकां उलो दिला. फॉर द गुड हेल्थ ऑफ वारन रुहान डिमेल्लो Abu Dhabi, with special intention of Rita Dicunna मुलुंडू, तशेंच रीना डिसोजा परमपल्ली आनी तशेंच प्रमिळा मुडबिद्री हाच्या विशेष त्या सांग खातीर आमी मागया. फॉर द लॉरेन्स फेर्नांडीस and for his son, for his good studies, Vinisha Shannon D'Souza, Donald D'Souza, for the intention of Gianna D'Souza, Joanne Rashkina, Andrea Desa, for the speedy recovery of Ivan D'Souza, तशेंच फेलिक्स वासाच्या विशेष ते सांगपासत स्पेशल इंटेंशन ऑफ रीटा डिकुन्ना मुलोन. ह्या सर ते सांग खातीर आमी सांगात मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. मरण पावल्या सर मालगाड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वा सांगपासत आमी मागया. देवादीन जोसेफ पेरेरा कुटुंबा मरण पावल्या समेस्तान उडास करता रोमन लोबो बांदूर, देवादीन आल्फ्रेड फेर्नांडीस बांदूर कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तान उडास करता बेनेडिक्टा फेर्नांडीस, देवादीन लॉरेन्स डिसोजा आनी कॉसेस सिक्वेरा मुदरांगडी, देवादीन सिरिल पत्रावो पेरमुदे, लिली डिसोजा पुलकतले आत्म्याचो उडास करता मारिना सिक्वेरा, देवादीन बिशप एंटनी फेर्नांडीस 2nd डेथ एनिवर्सरी बेलमांट टाउन, देवादीन फेलिक्स सल्डाना on his birth anniversary, 1st death anniversary of Juliana Prasanna Putturu, 7th death anniversary Anthony Di Silva Agripada. सर आत्म्याच्या चालवसां वसत मागणे करूंक उलो दिता मेरी डिसोजा, देवादीन निकोलस आनी पियाद कुटिनो फालिमार, जेस्वीट फादर रोशन लोबो बेलतंगडी, फॉर द सोल ऑफ लॉरेन्स कॅस्टेलिनो, देवादीन टीना वास मुलुंडू, मत्यास आनी विल्सन सेरावो निटोडी, पुलकतले आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. Anniversary, birth anniversary remembrance of Louis and Alice Moniz,
तशेंच देवादीन पॅट्रिक डिसोजा शासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन दिमयर पडया भोवपय सक्रामेंताचे दीस घालया आनी म्हणया सोमिया जेजू तुज्या हातांत धरून म्हजो हात म्हज्या जिणयेची वाट हांव चलतलो तुजे आशिर्वाद म्हजेर आसूं तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय मुजी जिणयेवा चलता चलता तुजो जातलो जिवितातली शाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय मुजी जिणयेवा चलता चलता तुजो जातलो जिवितातली शाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात ನಂಬರ್ 28 28 वेदी भोवती बापा सोमेस्तामी जमल्या संतोष बरीत काळजां तुका हरसिता जेजू क्रिस्ता मोकान पवित्र आत्म्या संगी सोडवणेच्या देण्याक तुका दिन वाजता भुरगीं आमी तुजी तुजे सरशी येव काकुताया तुजी भक्ती नियाळता उतर तुझे आयकून जिणी आमची बोजू जिविताचे वाटे पुढे समकता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे अधिक मोगाचनो आज एक नवो दीस आम्ही प्रारंभ करता असताना सांत ब्लेसचो आमी उडास करता स्मरण आमी करता सांत ब्लेस ताच्या जिवितांत एक दाखतेर जावन आसलो वैज जावन आसलो ही वॉज स्पेशलायज्ड इन द थ्रोट ट्रिटमेंट ऑफ द थ्रोट ताळ्याचे वय विशेष तज्ञ तो जावन आसलो पूण ताच्या जिवितांत तो आत्म्याचो वैस जालो आत्म्याच्या बाच्या खातीर वावरलो आनी अकरेक एक मार्तीर जावन ताणें मोराचें पडलें वय पयलें ताका तोणक्यांनी मारलें त्या काळार दगदोणेच्या काळार त्या 4थ्या शतमानांत उपरांत ताच्या आंगाची मांस सयत भिंजलें अकरेक ताची गोमटी खातरनस ताका लगाड काडलें पूण ताणें वारयलें रगत व्यर्थ जावना त्याच शतमानांत सगळे रोमी साम्राज्य कन्वर्ट जालें सगळे रोमी साम्राज्याचे सगळे अनुभवार्थी क्रिस्ता विरोधी आसले क्रिस्ताक साक्षी जाले तर मोगाचेनो हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना सांत ब्लेसच्या विनवणेन आमच्या जिवितांत आत्म्याच्या बचावा खातीर आत्म्याच्या चिकित्से खातीर आत्म्यांनी बरी भलायकी जोडच्या खातीर आमी वावरूंक देव आमकां कृपा दिवन दी आनी देव आमकां आमच्या आत्म्याची बरी भलायकी दिवन दी आमच्या जिवितांत भावार्थाक अखेर पर्यंत साक्ष दिवंक आनी आमच्या भावार्थांत थीर रावंक देवाची कृपा आमी जोडून घेवया आमच्या जिवितांत देवातान पयस सरलेल्या पासत निराश जाल्ल्या पासत देदेस्पर जाल्ल्या पासत समर्पित तरान जियेनांतल्या पासत देवा कडच्यान भक्साने मागया समी जेजू तूं ह्या संवसारांक पातक्याक आपोवंक आयलोय हांव पातकी म्हणून वळखून घेता पातक्यां पैकी व्हरतो पातकी हांव पूण तुज्या काकुतीचेर पातयेवन तुका उलो मारता सोमिया काकूत कर सोमिया जेजू म्हाका पातकांतले सोडोवच्या खातीर तुजें निरापराधी रगत त्या खुर्सार तुवें व्हरयलें अकरेसो तें रगत तुवें म्हज्या खातीर तुवें खुर्सार तें तुवें दिलें तुज्या खुर्साच्या मरणांत म्हाका बचावी आसा देखून हांव तुका उलो मारता क्रिस्ता काकूत कर सोमिया जेजू तूं पुनर्जिवन जाता सरकार सोडून बापाच्या उजव्या कुशीक
बसोन सासनाक म्हजे खातीर विनंती करताय. हर एक फावटी हांव पातकांत पडटा आसतना तुका उलो मारूंक आनी म्हज्या पातकांच्या सवयांतलें भायर येवंक बरी जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. समया काकूत कर. समया काकूत कर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भाग्यवंत ब्लास तुझ्या धर्माध्यक्ष आनी रक्तसाक्ष्याची परब संभ्रमून आमी तुका भेटयता. ती मागणी तूं दयेन आयकोन घे. ह्या संवसारी जिवितांत पिडे शिडेंतली आमकां निवारून बऱ्या भलायकेन तुजी शांती आनी समाधान आमकां दी म्हूण आनी सासणाच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण आमी तुज्या लागीं खालतेपणी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. पयलें वाचप. हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आनीकी हांवें उलोवची गरज आसा काय? गिदयोन, बाराक, समसाम, जेप्पा, दावीद, सामुएल आनी तशेंच प्रवेदा विशयान सांगूंक सुरू केल्यार म्हाका वेळ पावचो ना. तांणी सक्तांनी बावर्ता वरवीं राज्या जिखून घेतली, नीत चलयली, देवाच्यो बसवण्यो जोडून घेतल्यो, शिवांची तोंडां बांदली, पेटोवन विस्तारलेलो उजो पालवयलो, तालवारींची दार चुकयली, अस्कत आसले ते सक्तिवंत जाले, झुजांत पराक्रम दाखयले आनी परदेशांच्यो फौजी तांणी पाडाव केल्यो. बायल्यांक घोव जिवन जावन पाटी मेळ्ळे, हेर थोड्यांनी उत्तम जिवनपण लाभतले म्हणल्या बरवशान सुटका इन्कार केली आनी कश्टदाग सोसूंक ते तयार जाले. हेरांनी केपडायो सोंसल्यो, जर्मदाचे मार केले आनी कोड्या संकळींनी पडून बंदपण भोगली. थोड्यांक पत्रायलें, खरवंतान चिरले आनी तालवारीन कातरले. बकऱ्यांची आनी बकड्यांची चामडी पागरून ते देशांतर भोवले. ते लाचार जाले, आडचले आनी दगदणेक बली जाले. तसल्यांक हो संवसाराचो नाफावो जालो. अरण्यांनी, दोंगरांनी, दोलींनी आनी दण्णी पंदल्या माट्यांनी जिवन तांणी दीस काडले. हांणी समेस्तांनी आपल्या बावर्ता वरवीं देवतावन खेदी व्हरती शिपरास जोडली. ना तरी देवान बसयल्लें तांकां मेळ्ळें ना. कित्याक देवान आनीक चड बरी मांडावळ जारयेक हाडूंक चिंतल्लें. हे मांडावळेंत आमकां एक स्थान ताणें दिलें. अशें आमचे विणें तांकां संपूर्ण करूंक ताका नाका आसलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्परा, तुजी भयभक्त आदारतल्यांक तुवें दाखयलेलें उदार मन, तुजो आसरो चोरतल्यांक सकणा हुजीर तुवें केल्ले उपकार हा कितले वर्ते. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. मतलबाच्या पासांतली तांकां निवारच्याक तुजे सदरे स्थानांतच तांकां तूं लिपोवन दवरताय. हलक्या जिबांतले राखच्याक तुज्या तांबांतच तांकां आसरो दिताय. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सदैव जावन सर्वेस्पर वेडोगल्ल्या शारांत आसलेल्या म्हाका आपली विचित्र दया दाखयलेल्या देवाक जावं होगडाव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. आकांताच्या वेळा हांवें म्हळें आसा, तुजे सदरे मुखलो तुवें म्हाका पयस केल्याय, तरी हांवें हाक मारतास म्हजी विनंती तुवें आयकून घेतल्याय. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. तुमी सर भक्तानो सर्वेस्पराचो मोग करा. आपल्या विश्वासी भक्तांक सर्वेस्पर राखता, पूण गोरव्यांक कितें फावो तें कठिणायेन फारीक करता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. होड एक प्रवादी आमच्या मध्ये उठला. देव आपल्या परचेची भेट करूंक आयला.
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सान मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. जेजू आणि ताचे शिष्य सरोवराचे पेले तडीक उतरून गेरेझनाच्या गांवाक येवन पावले. जेजू मच्छव्यांतलो देवलो तितलोच देंवचार लागलेलो एक मनीस समाधींतलो भायर सरन ताचे मुखार उबो जालो. तो समाधीन सुजी येतलो ताका सांकळींनी सयत बांदून घालूंक कोणायच्यांनी जायनातलें. सबार फावटी खोड्यांनी आनी सांकळींनी ताका बांदल्यारी सांकळी ताणें तुटयल्ल्यो आनी खोडे फूड केल्ले. अशें ताका सादू करूंक कोणाकच त्राण पावनातलें. दीस रात कळनासतना तो समाधींनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आनी आपणाकच फातरांनी पापसून घेवन आसतलो. पयस तावन येतल्या जेजूक पळयतच तो धांवोन येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मान म्हणालो, म्हज्या खबरेक तूं येताय, कित्याक येताय जेजू? परमोन्नत देवाच्या पुता, म्हाका तूं धग दिनाका म्हणून देवाचें नांवी तुजे लागीं हांव परततां. कित्याक भायर सर ह्या मनशा तावन हे अशुद्ध आत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायलें. जेजून ताचे लागीं विचारलें, तुजें नांव कितें? ताणें जाप दिली, म्हजें नांव सैन, कित्याक आमी जायते आसाव. त्या गांवांत तावन तांकां भायर धांवडायनाय म्हणून जेजू लागीं तो मस्त परतूंक लागलो. थंयच लागसार दुकरांचो एक व्हड हिंड दोंगरा कडश्यार शोरोन आसलो. देंवचार जेजू लागीं अशें परती लागले, आमकां त्या दुकरांतय धाड, तांचे भितर आमी प्रवेश जाता. जेजून तांकां परवानगी दिली. तेदवान ते देंवचार त्या मनशा तावन भायर सरन दुकरां भितर प्रवेश जाले. चोडवणे 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडश्यात वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नास जालो. तितल्यार दुकरांक सरयतले फोण धांवले आनी शारांत आनी नाडांत वचोन तांणी ही खबर सांगली. कितें घडलें तें पळोवंक लोक भायर सरन आयलो. ते जेजू सरशीं आयले. देंवचाराचें सैन लागुल्लो मनीस आतां नेसोन बी सारके मोतीर आसोन थंय बसोन आसलो तांणी तांकां देखलो. ते भियेले. दोळ्यांनी खुद्द पळयल्यांनी देंवचार लागल्याक घडलें तें आनी दुकराची जाल्ली ती अवस्था हेरांक सांगली. देखून जेजून तांचो गांव सोडून वचा जय म्हणून तांचे लागीं लोकांन उपकार मागलो. जेजू मच्छवार सरतना देंवचार लागलो मनीस ताचे सांगाता येता म्हण परती लागलो. पूण जेजून ताका कपलात दिली ना. बगार ताका सांगलें, तूं आतां तुज्या कुटुंबादारां थंय घरा वच आनी सर्वेस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सक्कड देकापोलींत म्हणजे 10 शारांनी गाजोवंक लागलो. आयकल्ले समेस्त विजमीत जाले. देवाचे उथर वाखाणी तुका क्रिस्ता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यान धैर्य घेया. जो कोण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ते धैर्य घेतात. आज आमी भाग्यवंत ब्लास असो उडास करता तर ताच्या जिवितांत ताणें धैर्य घेतलें. 4थ्या शतमानांत दोगदोणी आसली पूण धैर्यान तो मारतेर मरोंक तरी तयार जालो. ताका तोणक्यांनी मारलें आनी अकरेक ताच्या आंगाचें मांस पापसून काडलें तरी ताणें भावार्थ सांडलो ना. अकरेक ताची तकली कापता पर्यंत देवाक ताणें साक्ष दिली आनी अशें सांता भक्तांच्या पट्टेर ताचें नांव आयलें. आयच्या पयल्या वाचपांत हेब्रेवकारां बरयल्ल्या पत्रांत 11व्या अवस्वरांतलें वाचप आमी वाचता. थंयसर जायत्या जाणांचो उल्लेख केला. गिदियोन, दावीद, वय बाराक आनी अशें जायत्या प्रवाद्यांचो थंयसर उगडास केला आनी तांणी कशें कश्ट संकश्ट मरणे देवा थंय ते थीर रावले गी म्हणून. इट इज कॉल्ड द हिब्रूस 11 इज कॉल्ड द हॉल ऑफ फेम. आमच्या इस्कालांत कॉलेजींत थंयसर एक व्हडले सयत एक पट्टी आसता. त्या हॉलांत ते पट्टी आसता. कोणें डिस्टिंक्शन काडलां, हू इज द टॉपर इन द क्लास, देयर नेम्स वील बी रिटन. आतां एग्जाम येता आसतना भुरग्यांक आशा म्हजें नांव त्या पट्टेचेर आसा जंय. पूण ताचे की व्हडली पट्टी मोगाच्यान सरकार आसा. जे कोण ह्या संवसारांत जैते वन जिवीत जियेल्यात
तांचें नांव सरकार त्या पट्टेर बरयल्लें आसा. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता एकल्या तो देंवसार लागलो देखून समाधीन जियेतलो. कोणाच्यानी ताका सादू करूंक जायनातलें, अविधेय जातलो. म्हाका जेन्ना थोडे फावटी आमी अविधेय जाता, हांव बाबायन सांगलें आयकना, टिचरीन सांगलें आयकना, वडिलांनी सांगलें आयकना, शिकोवंक आयकना, आमची देणी उर्जीत करूंक आयकना, पाडारी जिवीत व्यर्थ जिवीत आमी जियेता. आनी थोडे फावटी सारकें काजारी जिवीत जियेनात. थोडीं जाणां सारकीं वेळार काजार जायनात. काज जाल्यार भुरगीं नाका म्हणटात. ह्या आड वाटेन वयता हांव, देवाचे उपादेश आमी मोडता. पण मोगाचें नांव तेन्ना आमच्या जिवितांत देंवसराची वशा, देंवसराची मोठू, देंवसराचे हय ताचे अधिकार चलता. पूण जेजू लागीं येतच मोगाचें नांव तो देंवसार लागलो, संपूर्ण तरान मोतीर आयलो आनी ताजे उपरांत ताजें जिवीत महिमेन जियेलो. आमी जेजू लागीं येवया. आमकां हर एका शनिवारा देवीक रेतीर मंदिरांत अवकाश आसा. समया लागीं येवन ताजें उतर आयकोंक. वस्तेची रेतीर आसा ह्या दिसांनी, वस्तेची रेतीर सरून आसा आयतारा संजेतान ब्रेस्तार पर्यंत. त्या रेतीरीक आमी येवयेत आनी हर एका हप्त्यान म्हणल्यार बरी दैवीक रेतीर मंदिर रेतीर आसा त्या रेतीरींत जेजू लागीं आमी येवया, सुटका आमी जोडया आनी महिमेचें जिवीत आमी जिवया. देव आमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालून दी. आमेन. गीत नंबर C12 599 पेज नंबर 99. घेऊन सोम्या घेवान काळजामची मोना संगी मागताव आमी तुजी भुरगीं. घेऊन सोम्या भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासमय सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पृथ्वीच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमच्या सर्गींच्या बापा, आमी भेटयता हो उंडो आनी दाका वायन बदलून जेजूची सुकूड आनी रगत करून आमकां दी. आनी तसो आमच्या हातांनी भेटोवंक लायता तें बलिदान तुज्या महिमेक आनी आमच्या आदावाक उपकारो म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. की त्या तुजे सारको एकलो सुपूत तुजो शासनीक बागेली तुज्या महिमेचो आयच्या दिसा लीनपणी मनशा रुपान तुज्या मंदिरांत भितर सरलो. व्हडा मोगान ताच्या अहंकार मायेन आपल्या बाळकाक ताका समर्पिलो. तसो अभिमान इस्रायल परजेस आनी वसवाड सर राष्ट्रांचो असो पवित्र आत्म्यान ताका परगट केलो. देखून तुवें पाठयलेल्या आमच्या सोडवणदाराक संतोशान आमी मेळोवंक वेता आनी दुता भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 darbaraso सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उसर्गी तुका जय, उसर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. उसर्गी तुका जय, उसर्गी तुका जय.
बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सुसैतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत ब्लेज, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडो मेड्स ह्या सुडीचे ते मारतेर सांता भक्तां सांगता सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मध्ये येवं दी म्हणून भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज्य आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस. आनी आमकां दाळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतलें सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वर पातकांतलें सुटय आनी स्वर आकांतांतलें वाठय. कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. माया मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ शालोम. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हज्या भितर भाग म्हाका फोना, पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन.
గీత్ నంబర్ D47 D47. Moja mogan boro somya kalsantieta tu kasmaka divo jini nandhan karta swagat mogal somya काळजांत येऊन माता माकास तुका दिवून तुझे दयेक जाता सोम्या माकास शिकर जाऊंच्या तुझे परी सर्वांसमोकरच्या हावे संसारारी स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येऊन मागता माकास तुका दिवून तुझे दयेक जाता काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं बोपोई सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं येताय. म्हज्या सांगाता राव समया जेजू देंवसार लागलेल्याक तुवें सुडका दिवयली. म्हज्या जिवितांत असचे हर एक देंवसारांक तूं धांवडय वायट संवयांतावन हांवें अलग जायशें कर. तुज्या महिमे खातीर पवित्रपणी जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी. अर्गां तुका जेजू होगळाव तुका जेजू जय जय तुका जेजू. हालेलुया होसान्ना हालेलुया. प्रार्थोया जेजूच्या आनी आमच्या बोमगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावन ह्या जिवितांत सतान आनी सर्गार संपूर्णेन तुवें बसयलेलें आमकां मेळाशें कर. क्रिस्तमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. भोवमोगाच्या न्हू ह्या हप्त्यांत कोंकणी वस्तेचे रेतेर चलोवन आसा. आयतारा संजेर तावन ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत आसतली. ह्या रेतेरेन वांटो घेतल्यांची रेतेर फळादीक आनी बळादीक जावच्या खातीर मागा. शनिवाराच्या दिसा एका दिसाची रेतेर आसा. तुमी ह्या मात न्ही तुमच्या सर भुरग्यांक आपण हाडा. ह्या दिसांनी भुरग्यां खातीर विशेश मागणें आमी हांगासर चलोवन वतल्या. भुरग्यांच्या माथ्यार हात दवन तशेंच वांजेल प्रसार कर. तांच्या परिक्षेनी यशस्वी मेळच्या खातीर विशेश मागणें हांगासर आसतलें. देखून सदांचे आराधन तुमी ऑनलायन पळया आनी शनिवाराच्या दिसा भुरग्यांक घेवन हांगासर रेतेरीक येया. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत नंबर 18 पानसंख्या 203. उपकारी काळजांत दिनवा शिमोना सोम्या अर्गां दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या बुका तसो बावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता विघ्नां अनवारांनी राखून व्हरता. सतानी तिंची कादार दिता जिविताचे वाटेन चलयता. उत्कारी काळजांत दिनवा शिमोना सोम्या अर्गां
पासोत ताच्या मोगा पासोत परत्या उपकार तासो बाबुड्या मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.